फाटले 3 दीस सावन सतत पावस पडल्या कारणान डिचोली शारांतल्या शांतादुर्गा देवळा कडेन आनी गांवकार वाड्यार हुंवार आयला। गणपती बुडोवपाची जागा उदकान भरिल्ली आसात। भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी मदत करपा खातीर उदक पंप करपाक सुरवात केल्या। विसर्जना खातीर जायते भक्त येवपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हे सुवातेर भेट दितना भक्तांनी जतनाय घेवची अशें आव्हानूय केलां। दोन दीस मुसळधार पावस पडटा गोंयभर आणि त्याच कारणा खातीर आयज दिवचलची न्हंय जी आसा ती पुराय भरलेली आसा आणि भरून ती व्हांवता। शांतादुर्गा देवूळ जे आसा गांवकार थंय इल्ले उदक जे आसा ते रस्त्यार येयल्लेले आसा। व्हडली म्हणटा थंयसरूय मातशें इल्लें उदक चडलेलें आसा, पूण हांगासर पंपींग जे आसा ते स्टार्ट आसा। रातच्यान पंपींग स्टार्ट आसलें, सकाळीं मातसो प्रॉब्लेम येयलो, पूण आतां परत पंपींग जे आसा ते स्टार्ट जाल्लेलें आसा। आणि म्हाज्या फाटसून पळयता तुमी ही गणपती विसर्जन करपाची जागा आसा आणि हांगासर खूब उदक आसा सध्या। उदक व्हांवतें आसल्या कारणान उदक देंवपाची शक्यता आसा आणि पावस जो आसा तो आतां मातसो रावल्लो आसा, पावस कमी आसा। पूण पावस जर वाडलो जाल्यार हे उदक परत वाडपाची शक्यता आसा। दुसरी गजाल महत्वाची म्हटल्यार जे गणपती विसर्जन करपाक येतले, आयज 1.5 दिसाचें गणपती विसर्जन आसा आणि गणपती विसर्जन करपाक जे भाविक येतले तेंच्यांनी हांगासर काळजी घेवपाची गरज आसा। गर्दी करची न्हू गणपती विसर्जन करपाक, आणि गणपती विसर्जन करपी जे लोक आसतले त्यांनी आपली जिवाची काळजी घेवची। पाण्याक फोर्स आसा, पाणी व्हांवतें आसल्या कारणान पाण्याक फोर्स आसा। सो उदकान चड कोणी देंवप न्हू, आणि जे गणपती घेवन विसर्जन करतले त्यांनी जापसालकी दवरून आपली काळजी घेवन विसर्जन करचें, कारण उदक जे आसा ते चड आसा, वाडलेलें आसा। पावस सध्या रावल्लो आसा, ही एक बरी गजाल जावन आसा। उदक देंवपाची शक्यता आसा पावस रावल्ल्या कारणान, पूण जशें IMDन सांगलां की पावसाची शक्यता आसा। जर पावस दनपार उपरांत वाडलो जाल्यार परत उदक वाडपाची शक्यता आसा। हांगासर WRD आणि PWDचे ऑफिशियल्स आसात स्पॉटाचेर, ते लक्ष दवरून आसा, नदर दवरून आसा। पंपींग स्टार्ट केल्लेली आसा, जाता तितलें उदक न्हंयेन सोडपाचो यत्न जो आसा तो चालू आसा आणि उदक कमी करप ह्या गजालीचेर लक्ष दिलेलें आसा। ही असली अपडेट दिवचलच्यान। तुम्ही पळयत रावात प्रायम TV।